मयड्या म्हापशा वाठारांतल्या कॅनेडी डिसा ह्या दादल्याची कूड एके बांयंत सापडली. उजो पालोवपी दळाच्या मजतीन 70 फूट खोल आशिल्ल्या बांयंतली कूड भायर काडली. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केल्या उपरांत कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर लागसारच्या हॉस्पिटलांत धाडला. कॅनेडी डिसा हाणें बांयंत उडी मारली असो अदमास थळाव्यांक आसा, पूण मरणाचें कारण अजून स्पश्ट ना. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. आतां आमकां कळ्ळें की कॅनडी दिसा बांयन उडकी मारली आनी घरा कोण नाहलो आनी आतां फायर ब्रिगेड आयला. आनी कितले मॅडम जाले? आतां फ्यू मिनिट्स बिफोर. या एनी रिझन? नो, वी डोंट नो द रिझन. हिज वाईफ अँड डॉटर इज इन मुंबई. दे आर इन्फॉर्म. सो एकलोच रावतलो इतले दिस? केन्ना तुमी मारली अशी दिसता उडकी? खबर ना. एक अर्द वर पयलीं इन्फॉर्मेशन येयलें की बांय उडकी मारल्या, आमची फायर ब्रिगेड आयली, पुलीस आयल्या, रिपोर्टी तुमी सगळे आयले. पूण एग्जॅक्ट केन्ना मारली ती कळूंक ना. ती बॉडी आतां बांय दिश्टी पडटा, आजुनी काडूंक ना. फायर ब्रिगेड ते ट्राय करता काडपाक. आतां मातशी आतां काडटा थोड्या टायमान. तेजी बायल भुरगीं बॉम्बे आसा, तेचो एकटोच आसलो घरा. आनी घरा पुशा सगळे लॉक आसा तेजे. आनी तो बांय बॉडी थंय दुसरे घरा डिलेचर तेका कळ्ळी बांय बॉडी इन्फॉर्म केलें सगळें. आतां कितें फायर ब्रिगेड कितें आयलें? आतां फायर ब्रिगेड जालें अर्दे वर. फायर ब्रिगेड ते ट्राय करता काडपाक. पूण कितें आहा रिझन कळ्ळो? घरान कितें झगडी बीन जाताली? ओपी जातालो लायक दॅट समथींग? ना, एकटोच आसलो तो. आतां सद्द्या तरी एकटो आसलो. बायल भुरगीं बॉम्बे आसली तेजी. ताका एग्जॅक्ट रिझनूय काय तें कळोंक ना कित्याक लागून जालें कितें केलें. ओके, फुडें आसलो मातशें कितें काम करतालो ते लोकांचें म्हाजें डेली काम आसता तें. इतल्यान म्हाका फोन येयलो शेल्डन लोबो म्हणून आमच्या वाड्यार येयलो की तेजो नेबर एक कॅनडी दिसा तो घरान एक दिसान एकटो रावतालो. तेची तो घरान बायल चेडूं आनी तो रावता. आनी तेची बायल आनी चेडूं हे दिसांनी तेज्या गांवांक गेल्ली. गांवांक म्हणल्यार गुजरात म्हाका दिसता. आनी ती कितें तरी ट्रिटमेंटाक आपणाची थिंग येल्लो आनी घरान हो एकटो आसलो. इतल्यान म्हाका हेणें कॉल केलो आयज की तो बांयत आसा, बांयत तेणें उडकी मारल्या म्हणून. ताका कशें जालें केन्ना मारल्या तो म्हणून आयजूच आयजूच पळयला म्हणून सकाळी. इतल्यान हांवें इमिजिएटली ताका पुलिसेक कॉल केलो, फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो, 112 कॉल केलो आनी तेजी भयणीक आनी तेजी फॅमिलीक कॉल केलो. सो आतां भयण तेची येता, भयण वाटेक आसा आनी फॅमिली तेची गांवांत आसा. सो